तुमकां आत्तां केलें जेन्ना तिलारीचें उदक बंद जालें तेन्ना तिलारीचें उदक आमी टेल एंड आसल्या कारणान आमकां हरशींच कितलीं वर्सां जालीं हांवूय पंचायतीन आसा रेस मगूस मॅडमूय जवळ जवळ 3 टर्म जाले पंचायतीन आसा हो उदकाचो विशय आमच्या पंचायतीन आनी नेरूल गांवांत सदांच आशिल्लो म्हणजे खंयचोय नवो MLA येवं खंयचोय तो मिनिस्टर जावं कितें जावं पूण हो इश्यू आयचो दीस पर्यंत सुटका जावंक नासलेली सांगता तशें सगळें टेम्पररी अरेंजमेंट करताले की उदक ना बाबा खंयचो वाल एडजस्ट करून हांगा थोडे दीस सोडलें उदक आतां जर हेजें सोल्युशन काडूंक जाय आमी ग्रास रुटार काम केल्लें मनीस सो जर हेजें सोल्युशन काडूंक जाय जाल्यार परमनंट सोल्युशन काडपाक जाय तेका लागून आमी इंजिनियर्सा कडेन कंटिन्यू बसले मदीं तेंच्यांनी आनीक ट्राय केली की थंयच्यान बायपास करून आमकां मेळटा काय म्हणून पूण तें टेम्पररी सोल्युशन आसलें परतें हांवें नाका म्हणून सांगलें हांकां एक 15 दीस सुबेज जालें जाता पूण आमकां परमनंट सोल्युशन जाय सो तेका लागून ह्या पायपाची आयज हांगा उक्तावण जाला कमिंग टू युअर पॉयंट आमी ऑलरेडी काल ऑफिसांतल्यान सांगलेलें की आयज हांगा इनॉग्रेशन जाता पायपांची नवी पायपलायन हाडल्या हांवें थोड्यांक वॉट्सॅपाच्या माध्यमांतल्यान कोण म्हाका क्वेश्चन करताले तांकां हांवें फोटोय धाडलेले की कशी पायपान लोड जालें कंटिन्यू लायनीक तुमी गेल्यार सगळे पायपां तेंच्यांनी काडून दवरल्या लोड केलेली आसा तरी आसतना म्हाका दिसता लोकांक कडेन ती मेसेज पावूंक ना काय कितें तें खबर ना तांकां दिसता अजून की उदकाचो प्रॉब्लम सुटका जावंक ना म्हणून पूण हो ऑलरेडी सॉर्ट आउट जाल्लो इश्यू जे लोक आसा तांकां डावट आसा मनान तांकांय हांव मेळटलो आनी तेंचे मनान जो डावट आसा ते क्लियर करतलो फक्त तांकां कळपाक लागून हांव आनी एकदां सांगता तुमच्या माध्यमांतल्यान उदकाचो विशय हो 10 दिसान ही पायपलायन जातकूच 8 दीस म्हणटात ते एक 2-4 दीस सुबेज धरून या आमी परमनंट सोल्युशन हेजें जातलें जे गेल्या 60-65 इयर्सान जे उदकाचे इश्यूज आसलेले हे गांवांत हे सगळे इश्यू आयज सॉर्ट आउट जातले तुमकां डायमिटर पायपाचो पळयत जाल्यारूच कळटलें की त्या स्पिडीन आनी हांगच्यान प्रेशरान उदक वतलें तें एका न्हय पंप इन्स्टॉल जाता आनी त्या पंपाच्या थ्रू पयलीं ग्रेविटीचेर जातालें आतां पंपाच्या थ्रू सगळें प्रेशरान उदक आमच्या टाकयेन पडटलें फुडें आनीक सांगता फुडें डेऱ्याच्यान टाकये कडल्यान आनीक पायपलायन जवळ जवळ 1 CRची पायपां थंय हाडून दवरलेलीं आसा ऑलरेडी फक्त हें जितल्या पर्यंत जायना तें करून कांय फायदो नाशिल्लो आमकां हे जातकूच ती फुडली पायपलायन आसा ती आमी ले करता तुमकां फुडल्या 2-3 दिसां भितर आनी एकदां आमी रिक्वेस्ट करता आपयतले इन्वायट करतले की ती पायपलायन आसा तेजें उक्तावण करता की वेऱ्या हेजे पंपा वयल्यान निल्लाय बऱ्या तरेन उदक प्रेशरान पंप जावचें हेका लागून ती पायपां हाडून उडयल्या सायटीर आसतले कोणी गेलो जाल्यार पळोवपाक सो पूण थंय पयली पायपलायन घालून कांय फायदो नाशिल्लो कित्याक ही पयली इम्पॉर्टंट आशिल्ली हांगच्यान जर उदक वेऱ्या सप्लाय जाय जाल्यारूच तें फुडें निल्ला वचपाचें आशिल्लें सो तेका लागून हें आयज आमी पयलीं हांगा सॉर्ट आउट केलां आनी आनी एकदां हांव लोकां कडेन हांव आमचे सरपंच सगळे आमचे पंचायत मेंबर्स लोकां कडेन पावून तांकां सांगतलें की अशें जालां आनी सगळ्याकून बरो तुमचो मिडियाचो जो माध्यम आसता हे लोकां कडेन बरें सोंपेपणान पावता आनी सगळेच जाणां ते एक्सेस करूंक शकता सो लोकां कडेन हांवूय रिक्वेस्ट करता तुमकां की आमची जी मेसेज आसा ती लोकां कडेन पावोवची आमी पर्सनली जे लोक आसा जे लोकांचे इश्यू आसा आमी लोकांनीच आमकां निवडून हाडल्या आनी आमी डेडिकेटेड आसा की लोकांची कामां करपाक जाय हांव म्हजे जिल्हा पंचायत मेंबर आमचे सरपंच पंचायत मेंबर्स आनी तशेंच आमचे सोशल वर्कर लोकल कार्यकर्ते आसात ते आमी केन्नाय टायम आयलो घरांनी वचून आमी सगळ्यांक क्लियर करता सो भितर कांय आनीक इश्यू ना सो उदक काय ऑल्टरनेट डे सप्लाय जातले काय आमी आतां कितें आसा ऑल्टरनेट डे उदक येता आमकां एक दीस येता एक दीस येना आमी ट्राय करता की ऑल्टरनेट डे सोडून 2 दीस उदक धाडपाक आनी एक दीस हें करपाक अवॉयड करपाक आनी तेजे फुडें वचून सांगता आमचो एक रॉ वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट येता पिलेन तेजें काम फूल फ्लेज चालू आसा तो जर कंप्लीट जालो जाल्यार एवरी डे 5 to 6 hours उदक म्हणजे आनी तें कांयच ना आमकां जाय तितलें उदक मेळटलें एक्सेस उदक मेळटलें ते कंटिन्यू एवरी डे सप्लाय जातले पूण आतां आमी ट्राय करता की ऑल्टरनेट ना दिनासतना 2 दीस उदक दिवप एक दीस ना म्हणून पूण हें आमकां एक एक्सपेरिमेंट करचें पडटलें कित्याक पायपलायन जेन्ना घालतली आनी आमी एक्चुली स्टार्ट मारतले तेन्ना थंय कितल्या टायमान कितलें उदक पडटलें हेजेर डिपेंड आसतलें ऑल्टरनेट डे उदक अश्योर जालेंच तें जालेंच पूण 2 दीस आमी ट्राय करता म्हणजे 2 दीस उदक जाल्यार एक दीस ना तितून लोकांक आनीक बरी सवलत जातली